भागेवन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, फोटकिरो कोण? जेजूक जो कोण क्रिस्त म्हणना तो होच क्रिस्ता विरोधी. बापाक तसो पुताकूय तो मानून घेना. जो कोण पुताक वळखून घेना ताका बापूय मेळना. पूण जो कोण पुताक वळखून घेता ताका बाप मेळटा. तुमी जाल्यार जो संदेश ओरोंबाक थावन तुमी आयकला तो तुमचे सोवे सदां सांबाळात. सुरवातेक थावन आयकल्लो संदेश तुमचे सोवे तगलो जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सोवे आसतल्यात. ताणें तुमकां भासायलां तें हें सासणाचें जिवीत. तुमकां फोसोवंक भोंवतात तांचे विशीं इतलें तुमकां बरयलां. देवा कडची तुमी घेतल्या ती माखणी तुमचे सोवे आसा. देखून दुसऱ्या कोणाचेच शिकोवणेची तुमकां गरज ना. पूण ताचे माखणे वरवीं जी तुमकां शिकोवण मेळटा ती खोरी, फोटकिरी न्हय. देखून हे शिकोवणे प्रमाणे चलात आनी ताचे सोवे रावात. हय प्रितीच्या भुरग्यांनो, जेजू सोवे रावात. हे पुरी तो दिश्टी पडटलो त्या ताच्या दर्शनाच्या दिसा व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतोल्या आनी तो आमकां लजेक घालून आपणा थावन पयस करचो ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोरयां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलचे कुळये थंय आपलो थीर विस्वासी मोग मनांत धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे घणघणान सर्वेस्वराच्या मानाक खुशाल गितां घडोवन गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवांवाची गोवायकी ही, तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारच्याक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्या थावन पाठयले तेन्ना ताणें सारकें पोरगोट केलें. ताणें ना म्हणलें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी तांणी ताका म्हणलें, तूं कोण तर? तूं एलिजा? ताणें तांकां म्हणलें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुआंवान म्हणलें, इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलां, सर्वेस्पराची वाट नीट करात, असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तांकां फारिजेवांनी पाठयलोले. तांणी ताचे लागीं आनिकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुआंवान परतीपाळ केलो, हांव स्नान दितां तो उदकान दितां, पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो आसा, तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हें बेथानियांत जोर्दानाच्या पोलतोडी जुआंव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.